बाबा फाल्यां चर्चिल आणि रियल काश्मीरी खेळतात. इट्स डू ऑर डाय गेम चर्चिलाक आणि त्या तो जिखल्या चॅम्पियन जातात. हाचे उद्देशीन दोन उतरां सांग तुजें. पोलीस वाथे चिचिलाक शाबासकी पयलींच आदी कित्याक फाल्यां ही तांकां ही इम्पॉर्टंट गेम आसा आनी फाल्यां ते जिखले जाल्यार ते चॅम्पियन जाता. पोलीस वाथे तांकां बेस्ट ऑफ लक चिचिल ब्रदर्स आनी ती फूल टिमींग आनी बरोंतलो बरो चिचिलान आमची फर्स्ट टायम ही आय लीग आमच्या गांवांक हाडून दिली आनी लोकांक सगल्यांनी पळयली आनी व्हडलें आमचें एक रायचे गांवचें नांव पोलीस वाथे एज अ सरपंच म्हूण म्हाका पयले सुवाते सगल्यांक आमकां जे मेंबरांक जे म्हजे फूल बॉडी आसा तांकां एक आमकां फूल सपोर्ट दिलो जे ग्रावंड दिवपा तांकां आनी जायते आमी चेंजीस करून तांकां एक ग्रावंड आय लीग करपाक दिली आनी तांकांय पोलीस वाते थँक्यू तांकां कित्याक चिचिलाक दिसली आमकां वर्स वर्सा येवचें आय लीग आमच्या गांवांत आनी म्हजो तांकां फूल थँक्यू आसतलो हेजे फुडें दिलाय बी आनी हेज्या मुखार आसतलो आनी चिचिलाक म्हज्यो फाल्यांचे गेमीक ताका फूल सपोर्ट आसतलो आनी हांव मागतां देवा लागीं फाल्यां जिखचें आनी आय लिगीचे चॅम्पियन जावचें.